नंबर गोदान दाखो पड़ता मजीदे फाटल्यान आता हंगा सगले क्लीन आसलेले ओपन स्पेस आसा म्हण कोण कोण बारीक कचरो उडोवपालो कचरो उडयता आता थंय आता कचऱ्याचे संसोडो जावपा लागलो मिनी संसोडो जावपा लागलो कारण हंगा मिनी संसोडो जावपाचे कारण नसलेले कित्याक हंगा सगले आमचे रेसिडेंट्स एरिया आनी रेसिडेंट्स एरियाचे सकाळचो सगळे कचरो काडून व्हरपाक मनीस येता कचरो व्हरपाक मनीस येता ताका लागून हांगा कचरो हो जावपाकच न्ही हे आउटसायडर भायले आहा आमच्या वाड्या वयले भायले कोण कोण आहा हॉटेलवाले आहा ते हाडून हांगा कचरो उडयता रातचे डंपींग करतात सो हांवें म्युनिसिपाल्टी कडेन रिक्वेस्ट करून आतां हो क्लीन करून हांगा ग्रीन फोटो लायतले आनी ते आमी बोर्ड मारतले समज फाल्यां समज कोणी कचरो उडयला ताका फायन आसतले आनी हे हॉटेलवाल्यांक समज कोणी समज उडयता आनी आमकां समज दिसले आनी म्युनिसिपाल्टी नजरेक हाडटले आनी तेजे लायसन्स कॅन्सल करपाचे आमी चिंतताले एकदां तर लायसन्स कॅन्सल जाल्यार हॉटेलवाल्यांनी हांगा कचरो उडोवपाना हे सगळे भायले हांगा कचरो हाडून उडयला अशें हांव पुलिसा कडेन बी रिक्वेस्ट करतलो हांगा रातचे पेट्रोलींग करपाचें म्हणून.